फोण्या बाजारातलो सोप्याचो विषय सध्या सुटलो। काय बाजारकार मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे उपरांत मुख्यमंत्र्यान बाजारकारांक उतर दिवन डीएमएक सर्वे करून सोपो एकठांय करपाचे निर्देश दिल्यात। बाजारकार मुख्यमंत्री आनी सरकारान काडिल्ले उपायाचेर तयार जाल्यात। ताचे पयलीं मंगळारा सोपो कलेक्टरान एके भाजी कान्नीचेर हात घालो म्हूण आरोप जाल्ल्यान पुलिसांनी ताका भितर उडयला। निषेध म्हूण ते कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन सोपो भरपाक बाजारकारांनी बुधवारा सावन बंद करपाचें थारायल्लें। पाटलो दोरचे पण त्यांनी माझ्या एक पल्यावर मारले। आयत्यात रावण सगळ्या उडवती अनेक टापड मार लागला माझ्या। आयत्याचे बिस्कुट हात घालताना माझ्या कपडे हात घालता म्हटलं। कितले पैसे मागतालो? सकाळी दिले ते गेले सोप्या पैसे 100 रुपया आणि आता परत 100 रुपया मागता मला। आणि किती स्लिप बिन दिल्या तुका? कसली स्लिप दिता तो? स्लिप काही काय ना आमचे पासे सोपन गेल्ले आसा। आमी बाजारात बसता ते व्यापार करपाक बसता, आमकां इज्जत ना, बायलांची किंमत ना। आमचे बाळ भुरगे आसा, आमचे कष्टाचे पैसे काढून हेंका आसा 100, 200, 300 रुपया आमी हेंका दिवपाचे, मार खावपाचे हेंचे। आता सगळे व्यापारी सांगता आमी सोपो टॅक्स कॉन्ट्रॅक्टरा दिवपाना, फाल्यांच्यान दिवपाना। हो आयज आमचो निर्णय जाल्लो आसा सगळे व्यापारकारांचो। आणि फक्त म्युनिसिपालिटीन आमचे कलेक्शन करपाक म्युनिसिपालिटी शकता आमचे कडेन। डेली वेजीस करता, डेली वेजीस करून आम्ही मंथली दिवंक शकता। आता एक भुरगो उलयला की आम्ही ऍडव्हान्स तुमकां दिवंक शकता 1 महिन्याचे पयलीं। रेट कसो? रेट 5 रुपया 5 रुपया स्क्वेअर मीटर। पहिले ऑलरेडी म्युनिसिपालिटीन घेतलेलो 1.5 महिनो। सुमार 11 कोटी मोडून वास्को वाडेच्या तळ्याचे सोबितीकरण सरकारान सुरू केला। बुधवारा जाल्ल्या एका खासा बसकेन मुरगांव पालिकेच्या नगरसेवकांक ह्या योजनेची माहिती दिली। आता दाबोळेचो आमदार माविन गुदिनो आनी वास्कोचो आमदार कार्लोस आल्मेदा ह्या प्रकल्पाचे श्रेय घेवंक भेटल्यात। वाड्यां तळ्याची सोबीतकाय वाडोवपा खातीर सरकारान खासा येवजण तयार केल्या। मंगेश प्रभू गांवकार ह्या नामनेच्या आर्किटेक्टान ही येवजण केल्या। बुधवारा जाल्ल्या एका खासा कार्यावळींत मुरगांव पालिकेच्या नगरसेवकांक ह्या प्रकल्पाची माहिती दिली। आता तो प्रोजेक्ट आयज फायनल स्टेज पावला आणि एक 15 दिसा भितर इलेक्ट्रो सॉइल टेस्टिंग जातले एंड देन दिस वर्क विल बी टेंडर्ड। I am actually this is a very thankful to our Deputy CM Francis D'Souza for approving this Wadel Lake project. And unnecessary, like people must not make issues of that. See because it's a public project, it will benefit Vasco. वाडे तळ्याच्या प्रकल्पाचे काम आपणेच केला असो दावो आमदार मविन गुदिनो आणि वास्कोचो आमदार कार्लोस अल्मेदा या दोगांनीय केला। फुल करस्पॉन्डंट आसा माझे कडेन। आता तुमकां ती बुकलेट दाखयला। सगळ्यान पयली येदी मोठी फायल जाल्ली आसा माझ्या ऑफिसान। सुरवातेसून हो इनिशिएटीव हांवें घेतलेलो आसा। तुमकां हांव हेजो उत्तर दुसरे भाशेन दिता। जेन्ना हांव MLA जालो, एंटायर एरिया ब्युटिफाय कोणें केली, थिंगा बेंच कोणें गायले, विसर्जन करपाक डिसिल्टिंग कोणें केलें, तेणें केलें। तो पिक्चरान तरी आसलो, ते फ्रेमीन तरी आसलो, एक फोटो काडला फ्रेमीन तूं आसपा जाय, ते फ्रेमीन तरी तो आसलो। आतां लोक कितें उलयता जाल्यार आय डोंट नो, तुमी तांकांच विचारपाचें। वास्कोच्यान प्रुडंटा खातीर दिशांत परब। आता पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय खबरो। गोंय मुक्तीच्या भांगरा महोत्सवी वर्सा निमतान सरकारान दिल्लो निधी वापरून चोडण माडेल पंचायतीन पंचायत घराचे काम केले। उपसभापती आनी मयेचो आमदार अनंत शेटान बिल्डिंगेचे कामाचे उक्तावण केले। चोडण माडेल पंचायतीची इमारत जी आसली ती गेल्ली कित्येक वर्सां रिनोवेट करूंक आसली आनी ते काम रिनोवेशन आनी ब्युटिफिकेशनाचे काम जे आसा ते ह्या फंडाच्या अंतर्गत घेऊन आज ह्या कामाचो शुभारंभ हांगासर जाता। तियात्रीस अनिल पेडणेकराचो लायन्स क्लबाचो अध्यक्ष हरभजन सिंग आनी एन इन्स्टिट्यूटाचो चेअरमॅन AN नागवेकरान भोवमान केलो। सुवाळो कला अकादमीत जालो। मारियन फर्नांडिसाचे तियात्र जाले। ह्या तियात्रान बाब अनिल पेडणेकर म्हणटा तेजो हांवें हरभजन सिंग डिस्ट्रिक्ट चेअरमॅन लायन्स क्लब ऑफ म्हापसा हेज्या हातीन सत्कार केल्लो आसा। अनिल पेडणेकर म्हणल्यार ताका आख्ख्या गोंय न्ही तर इंटरनॅशनल लेवलाक पासून ताका वळखतात, कित्याक तो एक फामाद कोंकणीचो आर्टिस्ट। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। इतल्याने खबराचित्र हांगा सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।